देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्ताचे कश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपणा विशांत जेजू सांगता आसतना ते शीस बेजार पावतात दूख तांकां भोगता आनी ते कफरनावाक येवन पावतना थंयसर आसचे सूंक वसुलीगार विचारतात देवाळाचें थंयसर सूंक तुमचो मेस्त्री बांदिनागी बांदता म्हणटा आनी सिमाव पर्यंत येवन भितर येवन तोंड उगडच्या पयलींच जेजू क्रिस्त म्हणटा सूंक कोणा लागचें वसूल करचें गांवच्या लांयचेंगी पर गांव्या लागचें म्हणटा आनी थंयसर जेजू म्हणटा वोस दर्यांत मासली धर आनी मासलेच्या तोंडान मेळ्ळें तें नाणें वचून तें वसुली केल्ल्या त्या सूंक वसूल करच्यांक दी म्हणटा वय भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त आमकां कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार जेजू ह्या गांवचो न्हय जेजू परगांवी जावन आसा आनी जेजू जावन आसा सोडवणदार म्हणून कित्याक जेजू अनेक कडेन म्हणटा सुकण्यांक गोंटेर आसात कोल्यांक माटी आसात पूण मनशा पुताक माते तेकोंक सयत सुवात ना म्हणटा वय ताच्या मरणा पुनर्जीवनपणा वेळार थंयसर समाधींत आसतना समाधी समेत ताची न्ही आसली ह्या संवसारांत खंयचोय जागो तासो म्हणून ताणें करूं ना बगर तो सर्गीचो जावन तो जियेलो आनी आमकां आज देवाळाक सूंक दिवंक न्ही बगर आमची कूड ताणें ताचें रगत दिवन मोलाक घेतलां ताणें खंयचेय मासलेच्या तोंडांत असलें नाणें दिवन आमकां थंयसर सूंक दिवन आमकां सोडोवना बगर आमकां ताणें ताचें मोलादीक रगत दिवन ताणें आमच्या कुडीक मोल दिलां आनी आमची कूड कोण बाबार्थ दवरता तांची कूड देवाचें तेंपल जालां देवाचें मंदीर जालां कशें साध्य ना एका पातक्याक देवाचें तेंपल जावंक साध्य ना बगर जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक हें सकट ताणें केलां वय म्हज्या बदलाक ताणें देवाळाचो सूंक समेत बांदला कित्याक म्हज्या बदलाक ह्या संवसारांत तो जियेलो परगामी जावन जियेलो आनी जेजू क्रिस्त तोच जेजू क्रिस्ताचो आत्मो कोण सकट बाबार्थ दवरता कोणाक सकट मोल दिवन मोलाक घेतलां तें पातयेतात तांचे भितर तो जेजू क्रिस्त निवास करता आनी तो जेजूचो आत्मो एकच आमकां प्रेरण दिता जेजू बेगीनच येता म्हाका आपोवन व्हरूंक हांव ह्या गांवचो न्हय ह्या गांवांत रावूंक न्हय बगर म्हाका एक निवास आसा सास्तीक निवास आसा तो निवास सर्गीचो निवास जावन आसा आनी तें सर्ग आमकां जेजू क्रिस्तान जोडून दिलां ताच्या रक्ता वरवीं आमकां पवित्र करून तो सर्गाक प्रवेश जाला सर्ग उक्तो जाला ताच्या कुडीच्या पडद्यांतल्यान तो सर्ग दोन वांटे जाला आनी आमकां देवाळा भितर मात्र न्ही आमकां भोव पवित्र स्थानार आमकां भोव पवित्र स्थान म्हणटना सर्गाक प्रवेश आमी जाल्या जेजू क्रिस्ता मुखांत्र हें सगळें साध्य एकच वाट जावन आसता त्या जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आज आमीच देवाळ जावन आसा देवाक आराधन करचें देवाचें मंदीर आमची कूड जावन आसा वय आमी सकड जेजू क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे जावन आसा आमी एक जावन देवा खातीर जेजू खातीर जिवची एक पयणारी कशें ह्या संवसारांत आसा आनी त्या जेजू खातीर साक्ष जावंक जेजू क्रिस्त आज आमकां आपोवणें दिता आमेन